केंद्रीय मंत्र्याचे भोमा महामार्ग रुंदीकरणाच्या घोषणा उपरांत वातावरण खुबळले। पीडब्ल्यूडीच्या रिपोर्टात काय घरां आणि दुकानांचे लुकसाण जातले अशें दिसून आयला। भोमा देवळां आणि घरांचेर कसलोच परिणाम जावचो ना, तांची राखण हांव करतलो अशें मुख्यमंत्र्यान उत्तर दिला। पूण आता हो लोकांक थारावपाचो यत्न काय कितें हाची जाप सोमारा मेळटली। रस्तो आणि येरादारी मंत्री नितीन गडकरी सध्याचो भोमा 4 पदरी सयत ओल्ड गोवा एनएच मेरेन रुंद करपाची येवजणेची घोषणा केल्या। भोमा बायपास करपाचो विचार करूंक नाशिल्ल्यान भोमाकारांनी हुस्को उक्तायल्लो। ग्राम संस्कृती वाटोवपाक आमी मरणय पत्करपाक तयार आसात, पूण संस्कृतीच्यो कुरवो आणि दायज नष्ट करपाक दिवचे नात अशें म्हणत भोमाकार हट्टाक पेटल्यात। पूण भोमाच्या देवळां घरांची राखण करपाचे उतर मुख्यमंत्र्यान भोमाकारांक दिले। तशेंच सोमारा सकाळी मंत्रालयात तंत्रीक पंगड नागरिकां खातीर महामार्ग विशीं सादरीकरण करतलो अशेंय सांगले। आयकात। तुम्ही मंत्रालयान या सोमार दीस तांकां सकाळी फुडें आपयला, पूर्ण तांकां प्रेजेंटेशन दिता। कोणाचेच घर वयतना, खंयचेच देवूळ वतना अननेसेसरी काही लोक तांच्या मदीं गैरसमज पसरपाचो प्रयत्न करता, ते येतले तरी पयल्या उपरांत प्रॅक्टिकली सायटीर वचूनय तांकां दाखोवपाचें हांवें प्रॉमिस ती करपाक म्हाका वचूंक जाय। हांव जर हांगासर उरलो, हांवें तुमकां खंयच मेळना म्हणूंक ना। तुम्ही परवा तुमच्यातले कितले जाण येवपाक जाय पयलीं, परवा 10:30 वरांचेर मंत्रालयान ओके तुमी येयात। हांव टॅक्निकल मनशांकूय सगळ्यांक घेवन आपयता, जेणे करून तुमकांय प्रॅक्टिकली दाखयता। काही गैरसमज आहा पळय तितल्यान म्हाका एकूय घर कोणाचें उडोवपाचें ना आनी एकूय खंयच्याच देवळाचो येदो कुडको सुद्दां उडोवपाचें ना। हांव तुमकां परत एकदां स्पश्ट करता आनी खंयसरूच वयचें ना हेजी हांव खात्री दिता। आनी तुमी जर वयता आसत न्ही ते जाल्यार तुमी म्हाका दाखयात, हांव तितको भाग सायडीक काडपाची तयारी आहा म्हजी। जालें टेक्निकल कमिटी फक्त एक अर्धवरा खातीर माझ्या ऐक, तुम्ही पयलीं एकदा येयात, हांव तुमची टेक्निकल कमिटी म्हजी ग्राउंडार हांव धाडटा। अरे बाबा, तूं उगीच कन्फ्युजन करून लोकांचें कन्फ्युजन करूं नाका। हांव परत सांगता, उगीच लोकांक बेश्टे अशें तिश्टय दवरप म्हाका आवडना। हांव सांगता तुका, लोकांक तिश्टय दवरप म्हाका आवडना। तुमकां जर दिसलें 40 जाणां येवपाक जाय, तुमी 40 जाणां हांव बसयता, तुमकां दाखयता। एकदा तुमी थंय पळयात, मागीर आसा तशें तुमकां टेक्निकल टिमीक थंय धाडपा जाय मरे, तो मार्क करून दाखयतलो। ते पळय हांगा येतले, हांगा येतले, हांगा येतले। जालें? चलो ओके, सोमार दीस 10:30। सध्याच्या नॅशनल हायवे विस्ताराक लागून गावची सोबीतकाय, देवूळ आणि संस्कृती नष्ट जातली असो दावो करपी भोमा थळाव्यांनी बायपासा खातीर सुरू केल्ल्या आंदोलनाचे फाटभुंयेर पीडब्ल्यूडी अधिकाऱ्यांनी नॅशनल हायवे विस्तारा खातीर भोमाची घरां आणि दुकानांचेर परिणाम जातलो अशें सांगिल्ले। पूण आता लोकांनी मुख्यमंत्री सांगतात ते काय पीडब्ल्यूडी अधिकाऱ्यांनी सांगिल्ले आयकप, हे एक आता मोठे कुवाडे जावन रावला। त्याच्यामुळे आम्ही ग्रामसभा मीटिंग घेतली आणि ते सगळे तांकां ऑल डिटेल्स एन्फोर्समेंट जावं कोण कोण एफेक्टेड जाता, स्ट्रक्चर्स एफेक्टेड, सगळे तांकां दाखयल्ले आसा। Now that ministry has sanctioned our work from Boma to Old Goa, which will be starting from near the Vaishali Hotel and it will go up to Old Goa. So there are it has the sanction cost is to the tune of 1060 crores and we have got a sanction in this financial year. If it is a Boma affected, so हो जो अलाइनमेंट जो आसा आमचो आसा पळय तो एफेक्ट जायना। तो हेज इट इज जो आमचो कितें आसा पळय एक्झिस्टींग आसा पळय ताजेर आमचो एलिवेटेड जाता, बोमा टेम्पला कडेन इफेक्ट जायना। आनी थंयची तळी जी आसा पळय, आमी तळी सोडून तो दोन्ही ताजे पियर जे येतले ते तळी सोडून येतले, ते तळयेन मदीं कांयच जावचें ना। ते तळयेच्या भायर अरावंड 62 काय 72 मिटर जे आसा आमचे, ताका ते आमी ओपन करून ताजे भितर कांयच हें जावचें ना, ते कशें उरतले। लोक म्हणतात टेम्पल जे एफेक्ट जातले ना ना ना, टेम्पल एफेक्ट जाना, थंय आमचो एलिवेटेड येता, एलिवेटेड कॉर्डर येता, टेम्पल एफेक्ट जायना। एक सतीची घरां थोडी आमची अलाइनमेंटाक जी येतली पळय ती हे जातली, ताका आमी शिफ्टिंगाचे हे केला, रिहॅबिलिटेशन हे कन्सिडर केला। आणि शॉप्स आहा ती शॉप्साचे रिहॅबिलिटेशन तांची आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खंडगांवकार आणि सानिका नागवेकर।